गोंयांत पुर्तुगेजा विरोधात बंड उबारपी महान समाजवादी फुडारी डॉक्टर राम मनोहर लोहियाची 116वी जयंती मडगांव मनयली। 18 जून 1946 दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहियान मडगांवांत जाहीर सभा घेतलेली। आपल्या उलोवपांतल्यान गोंयकारांचेर पोर्तुगेजांनी थापलेले दडपशाहीक विरोध केल्लो। त्या उपरांत त्या उतरांची कीट गोंयभर पातळी आनी व्हडलें आंदोलन उबें रावलें। जंय उबा रावन लोहियान इतिहासीक भाशण केलें, थंय त्याचो पुतळो उबो केला। त्या मैदानाक राम मनोहर लोहिया मैदान अशें नांवय दिलां। आयजय गोंयच्या सत्ताधाऱ्यांच्या विरोधात गोंयचे एक्टिविस्ट थंयच सभा घेवन आपला आवाज बुलंद करतात। दर वर्सा लोहिया स्मारक समिती लोहियाची जयंती मनयता। भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामतीने फुलां ओंपून आर्गां ओंपली। लोहियाची आज 116वी जयंती, त्या निमित्यान वर्सान वर्स लोहिया मैदान आणि राम मनोहर लोहियाची जी कमिटी आसा त्या वर्सान वर्स हांगा राम मनोहर लोहियाक आर्गां ओंपपाचो कार्यक्रम करता। म्हाकाय ते सगळे आपयतात वर्सान वर्स, त्या निमित्यान हांव हांगा येता एक राम मनोहर लोहियाक याद करप, ताचें कॉन्ट्रिब्युशन याद करप आनी हें ताजेंच मैदान, ताच्याच नांवाचेर आशिल्लें मैदान आसा। त्या खातीर हो आमी कार्यक्रम वर्सान वर्स करून सादर करता। कित्याक सगळ्याच कामतां आमचे मदीं आसा, मर्डेकार आसा। कित्याक करता, भुरग्याचे लोकां मदीं येवंक जाय। डॉक्टर राम मनोहर कितलो मोठो नेतो आशिल्लो, महान नेतो आशिल्लो। ह्या मनशान गोंयांत येवन पयले फावटी गोंयची स्वतंत्र हेजी क्रीट पटयली, संग्रामाची क्रीट पटयली आनी तेजे उपरांत गोंय कशें घडलां आनी कितें घडलां तुमी जाणा। आनी 1961 इंडिपेंडंट मेळ्ळा। ह्या मनशान महान नेत्याक आमी याद करतना खूब बरें दिसता। आनी आज आमी आमचे कडेन 4 तस्विरी आमी फोटोच रेडी केल्या। तांकां आमी फुलां सगळ्या हातीन फुलां हार घालतले आनी तेजें इनोग्रेशन म्हणटा जाता। डॉक्टर राम जुलियो मिनेजीस, दुसरो डॉक्टर राम लोहिया, आमचे डॉक्टर बोरकर आसात आनी वसंतबाब मोळे नांवांतलेले सगळे फ्रिडम फायटर जे महान नेते जेणे देशाक आनी गोंया लागून जायते त्याग केल्ले आसा, अशे मनशां आमी याद करता। आनी जे हयात आमचे मदीं ना तांकां आमी याद करता आनी जे हयात आसा तांकां याद करता। मना काळजांतल्यान तांकां देव बरें म्हणटा। ज्या लोकांनी स्वतंत्र गोंय घडोवन दिलें, स्वतंत्र मेळोवन दिलें आनी आमी सगळे भोगता। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।